आयज आमच्या गोंय राज्यान परत एक नवी केस ऑर्गन डोनेशनची आयिल्ली आसा. 2025 आमी वेट लिस्टेड ऑर्गन रिसिपियंट्स गोवा नवी जिवीत डिसीज डोनर ट्रान्सप्लांट प्रोग्राम आमी चालू केल्ले. देशाचे प्रधानमंत्री आनी तांची विचारधारा आनी लोकांचें जीवन आमी कशें वाचूंक शकता आनी लोकांक कशें फुडें हाडपाक जाय, अवेरनस वेगळे तरेन कशें करपाक जाय म्हणून आयज आनी एकदां हांव मुद्दम तुमचे फुड्यान आयिल्ले आसा. कारण साहील एकटो केरळाचो भुरगो 22 वर्साचो भुरगो तो आयज तेजे फॅमिलीन आयज तेजे ऑर्गन डोनेट करपाचे विचार घेवन फुडें आयल्या आनी गोवा मेडिकल कॉलेजान तेणी विनंती केली की आमचो चलो जो 22 वर्साचो आहा केरळाच्यान तेंचो परिवार आनी साहील हो मोपा एअरपोर्टान काम करतालो, तो फुडें येवन तेंचे परिवारान तेजे ऑर्गन डोनेट करपाचे एकदम एक ह्या तरेची गोश्ट फुडें व्हेल्या. म्हणजे आनी कितलेय लोकांचें जीवन ते वाचूंक शकतले. आनी खरेंच आयज गोंयची जनतेचे वतीन हांव साहील जे आमचे मदीं ना आयज, पूण तेजे ऑर्गन ट्रान्सप्लांटाचे प्रोसिजर गोवा मेडिकल कॉलेजान आयज हांव जसो लायव्ह तुमचे कडेन उलयता, हांव गोंयची जनतेक सांगूंक सोदता की ह्या तरेन लोक फुडें येवंक लागल्या आनी लोकांचें जीवन वाचोवपाचो एक वेगळे तरेची मोहीम चल्ला. आनी हे ऑर्गन ट्रान्सप्लांट हे अवेरनस करपाक आयज आमचो सरकार आनी आमचे गोवा मेडिकल कॉलेज ह्या सोटोचो प्रोग्राम आनी स्ट्रेंथन करपाचो प्रयत्न आमचो चालू आहा. हांव खरेंच गोंयची जनतेक सांगूंक सोदता की ह्या तरेचे परिवार जेन्ना फुडें येता आनी आयज तेंचो चलो तेंचे मदीं ना, 22 वर्साचो चलो तेंचे मदीं ना, तरी बी ते एक वेगळे तरेचो धीर घेवन ते फुडें सरले आनी तेंचे चल्याचो ऑर्गन्स आयज डोनेट करपाचे तेंचे विचार एकदम अशे बरे विचार तेंच्या मनान आयले आनी कितलेय लोकांचें जीवन वाचोवपाचें आयज प्रोसेस गोवा मेडिकल कॉलेजान चल्ला. वेगवेगळे कडेन ते ऑर्गन्स वयतले, वेगवेगळे कडेन जेंकां गरज आहा तांकां एक वेगळे तरेन जिवनदान गावतलें. हांव खरेंच तेंचे आभार व्यक्त करता आनी हांव विनंती करता गोंयचे जनतेक की ह्या तरेच्या परिवाराक आमचो सगळ्यांचो तेंचेर आशिर्वाद आसचो, देवाची तेंचेर कृपा दिश्टी आसची आनी ह्या तरेचे अवेरनस ऑर्गन ट्रान्सप्लांटाचो प्रोग्रामाचो जे आमी गोवा जिवीत म्हणून आमी तें नांव दिल्लें आसा, हे प्रोग्राम आनी स्ट्रेंथन करपाक गोवा सरकार योग्य तरेन काम करतलें. आयज हांव जेन्ना हे प्रोग्राम चलता, ह्या तरेचे परिवार फुडें येता, तेंचे परिवाराचे मेंबर तेंचे मदीं ना, पूण तांकां वेगळे तरेचे धीर घेवन ते आमचे कितलेय लोकांचें जीवन वाचोवपाचो प्रयत्न करता. खरेंच तांकां आमचो सगळ्यांचो देवाचे मागणी आसपाक जाय की देवाचो आशिर्वाद तेंचे परिवाराचेर आसचे. आनी ह्या तरेचे गोश्टी जेन्ना फुडें येता, मुद्दम हांवें ठरयलें की गोंयचे जनतेचे फुडें येवन सांगपाचें की ह्या तरेचे प्रोग्राम आयज गोवा मेडिकल कॉलेजान चालू आहा आनी साहिलाचे परिवाराक आमी सगळ्यांनी बरें देवा कडेन तेंची कृपा दिश्टी आसची म्हणून आमी हो प्रार्थना हे करपाची गरज आहा. ह्या तरेचे प्रोग्राम आमी जे स्ट्रेंथन करपाचो प्रतिक्रिया आमी चालू केल्लो आसा गोवा मेडिकल कॉलेजान. एक वेगळे तरेची मोहीम चालू करपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो. वेगळे तरेचे कॅम्पेन, अवेरनस आनी वेगळे तरेचे एक कावन्सिलींग, म्हणजे आमी कितलेय लोकांचें जीवन हे सोटूच्या माध्यमांतल्यान आमी वाचूंक शकतले. परत एकदां हांव साहील आनी तेंचे साहिलाचे आई वडील तेंचे पूर्ण परिवार यांचे हांव खरेंच आभार व्यक्त करता. गोंयचे जनतेचे वतीन तेंचे आभार व्यक्त करता. इतलेंच सांगपाक तुमच्या फुड्यान आयिल्लो आसा. आनी हांव परत एकदां गोंयचे जनतेक एक विश्वास दिवंक सोदता की आमचे देशाचे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी आयज तेंचे एक विश्वगुरू म्हणून आमी तांकां मानता. प्रजेचे दारार आरोग्य सेवा व्हरपाची मोहीम तेणी चलयल्ली आसा. देवाचो तेंचेर बी आशिर्वाद आसचो आनी साहिलाच्या परिवाराचेर आशिर्वाद आसचो, कारण तेंच्या चल्याच्या माध्यमांतल्यान कितलेंय जीवन आमी वाचूंक शकतले. इतलेंच सांगपाक तुजे फुडें आयिल्लें आसा. देव बरें करूं.